व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? तुमकां सगळ्यांक म्हज्या कडसून हाय. आयज आमी डायरेक्ट बायक घेवन स्टार्ट केलो दीस आमचो. आमकां म्हापशा कितें तरी इम्पॉर्टंट काम आसलें आनी हालीं म्हाजें म्हापशा खूब काम आसता. कित्याक तें तुमकां ह्या मंथाच्या एंडाक कळटलें. सो धांक आमी मस्तपैकी न्हावन धुवन फ्रेश जावन भायर सरलीं. काम बी जालें आनी मागीर म्हटलें डायरेक्ट कितें तरी खावया, भूक लागली वतान भोंवन. सो दीदीन एक मस्का पाव घेतलो आनी हांवेन घेतलो पिझ्झा रोल. म्हटलें ट्राय करून पळोवया खावन कसो लागता तो. सो एक मस्तपैकी घास मारलो आनी म्हटलें टेस्ट करून सांगया तुमकां कसो आहा तो. एकदम जबरदस्त आसलो आनी खूपच कमी रेट आहे जी. कमी रेटीन इतले बरें मेळटा म्हटल्यार सगळ्यात बेस्ट हा. आनी दीदीन एक लस्सी घेतली आनी हांवेन घेतले पेपर बोट मँगो. गरमी असली आसली ते एक घोटान हांवेन काबार केले. पिवून बी एकदम बरे दिसले. ते बी घेतले आनी मागीर आमी पावलीं बाजारान सुद्दां एकदम गर्दी आसली. कितें जाय आसलें ते बी घेतले. घरा आयले आनी मागीर परत रातची आमी भायर सरलीं देवळान वयपाक, कित्याक आयज आसलो मंगळार. आनी आमी पयलीं पावलीं हनुमानाच्या देवळान. थंयसर पांयां बी पडले देवाक आनी थंयसून डायरेक्ट पावलीं गणेशपुरी गणपतीच्या देवळान. हांगासर सुद्दां रातचें एकदम बरें दिसता थंड. आमी आरतीक पावलीं थंयसर पांयां बी पडले, गणपती बाप्पा मोरया म्हणा तुमी बी. आनी मेळटा नेक्स्ट व्लॉगान. बाय, टेक केअर, सी यू.